घालया न्ही ना बुक जाला तो केला तरी आमचे घातली ऑलरेडी. चालेल इथे घाल. हां दोन घाली बरोबर बरोबर. हॅलो फ्रेंड्स, आयज आमच्या गिरी आराडी गांवान हांगासर रस्त्यान खणके पडल्या, रोग पडटा ते म्हाका पळोवन चुरचुरे दिसता. पोर आयज सकाळ फुडें पावसान एकटो पडलो भुरगो डिओ घेवन सामको आनी खूब ताका इंजर जालो. त्या खातीर आयज स्वता आमी इनिशिएटीव घेवन फुडें सरोन आमी स्वता पर्सनलीच काम करता. पर्सनलीच घेतलां हें. आमचें गांव आमी आमी सांबाळटा, जंय मनोजान सांगलां ते भशेन. आनी हेजे पयलीं हांव भुरगो आसतना करतालो, बट आयज हें आमकां एक प्लॅटफॉर्म गावला RG. So it's very interesting आनी व्हेरी रियलिस्टीक. सो आयज आमी आयज म्हाज्या फुडल्यान घराच्या फुडल्यान फोंडको पडलेलो आनी जायते पडल्या ते आमी पुरयले. सो अशें मेन मॅसेज म्हटल्यार सांगपाची, आपल्या गांवान आपल्याचे सायडीक शेजाऱ्याक कितें प्रॉब्लम जाता तें आपुणूच उठोन सॉल्व करपाचें. Thank you very much. ना आयज आसा आमी हांगा गिरी आराडी वन. सो त्या जाग्यार मेन जंक्शनाचेर हांगासर ब्रायनान जसो आमकां कॉल केला आनी सांगलें की हांगासर रस्त्यार मदीं खोल व्हणो पडला आनी हांगासर तेणें सांगलें की एक्सिडंटूय जाला म्हणून. सो ऑन his call आयज आमकां जसो टायम मेळ्ळो तसो आमी सोमते तेणें काल फोन केल्लो, आयज आमी सोमते पावले आनी आयज तुमी पळयता with along with his help तेणें आमकां सगळें मटेरियल रेडी करून आतांच करून दिलें आनी सोमते आमी व्हडें पुरयलें. कित्याक लागून फाल्यां आनी कोण तरी हांगासर पडोंक जायना, आनी कोणूय पडोन हांगासर तो मरोंक जायना वा तेज्या हात पांय ताका आनी दुखापत जावंक जायना म्हणून. सो अशें आमी कालूच सांगलां की आमी हांगासर सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे जे जाग्यार पोटहोल्स आसा, जे सारके डेडलियस्ट आसा आनी बारीक मोठे बसून आसूं, आमी तांकां हेल्प करूं, आमी ते पुरोवपाक फुडाकार घेतला आनी अशें फुडाकार घेवन आमी सगळे व्हडें पुरयतले. सो हितून जाल्यार आमकां विलेजर्सांनी बसून आमकां हेल्प करची. नियरबाय विलेजर्स कोण आहा पळय, फाल्यां फाटीं फुडें तांकां त्रास जातले. सो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी आमकां तेंच्यांनी ते व्हडें पुरोवपाक सपोर्ट करचो आनी हेल्प करची. कित्याक पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट, ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी आनी आमचे पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट हितून फेल्युअर आसा आमकां बरे रोड्स दिवपाक. सो आमी विलेजर्सा कडेन मागता की जाता तशें आमी एकामेकाक हेल्प करुया आनी हे व्हडें पुरोवया आनी एकामेकाक हेल्प बाकीचे हितून करुया. Thank you.